आयज आमी एक इम्पॉर्टंट इश्यू घेवन हे प्रेस कॉन्फरन्स घेता. तो म्हणल्यार पयर आमी एक मेमोरेंडम जे मुखेलमंत्र्याक सबमीट केले ते म्हटल्यार जो 39A अमेंडमेंटाच्या अंडर सान आंद्रे मतदारसंघान कितलीशी लँड यूज चेंज ही जाल्ली आसा, फायनलायज जाल्ली आसा. आनी ताका लागून हे मेमोरेंडम जे आमी आसा ते मुखेलमंत्र्याक सबमीट केले आनी तांकां अपील केली की आयज तुमी पळयता आसतले की गोंयान आनी तशेंच आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान अशी लँड यूज चेंज जाली नाल्यार आमचे गोंयची जी दुर्दैवी परिस्थिती आसा, म्हटल्यार जे आमचे एनवायरमेंट आसा हे एनवायरमेंट सोंपतले, जे इको सेन्सिटीव एरियाज आसा ह्यो काबार जातल्यो. हांव तुमकां हेजो बॅकग्रावंड सांगता. हो आमी सबमीट केलो पयलू म्हटल्यार कित्याक आनी केन्नाच्यान हे चालू आसा. जेन्ना विधानसभा सेशन चालू आसलें, ह्या विधानसभा सेशनान जेन्ना 39A अमेंडमेंट हाडलें तेन्ना हांव उबो रावन विरोध केलो. त्या विरोधान आमी कंटिन्युअसली सांगलें की 39A हे गोंयकारांक आनी गोंयच्या माय भूंयक लागून जावं जमनीक लागून हे हानिकारक आसा आनी गोंय काबार करतले, गोंयचे सर्वनाश हे 39A अमेंडमेंट जे आसा ते करतले म्हणून. पण जो सेक्शन 39A अंडर हेंच्यांनी खंयची लँड यूज चेंज करपाक शकता, म्हटल्यार कसलोय तेजी टोपोग्राफी आसूं ती चेंज करून सेटलमेंटान हाडपाक शकता असो हो कायदो आसा, असो हे सेक्शन आसा. तितून आमी सान आंद्रे मतदारसंघान पळयलें की आतां पर्यंत टोटल जो हे आसा तो 1,05,807 स्क्वेअर मिटर इतल्या प्रमाणात फायनली चेंज जाल्लो आसा. म्हटल्यार टोटल तेजो जो हे आसा एरिया आसा हो तो ऑलरेडी तेंच्यांनी चेंज केल्लो आसा. हे टोटल आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात जाल्ले आसा. फायनल नोटिफिकेशन हेजे येयल्ले आसा. आनी आमी पळयता की ह्यो ज्यो एरियाज आसा ह्यो चडश्यो इको सेन्सिटीव कॅटेगरीन पडटा. तितून तुम्ही धरा की नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, तर तितून तुम्ही धरा की फॉरेस्ट आसा, तर प्रायवेट फॉरेस्ट आसा, तितून हेरिटेज झोन आसा, तितून आमी पळयला की वॉटर स्प्रिंग्स आसा, तितून जो बफर झोन एका वॉटर म्हणजे लेकाक बफर झोन लागता तसले आसा, तितून ऑर्चर्ड लँड आसा आनी तितून बाकीचे सगळे एनवायरमेंटाक जे हार्म करता असल्यो सगळे हे लँड आसा. थोडे हितून सारको रस्ते बसून ना असले जे जागे आसा, सर्वे नंबर आसा, हे लँड यूज चेंज केल्ले आसा. आनी 73,000 स्क्वेअर मिटर इतली एरिया जी आसा ती सद्याक प्रोविजनल म्हटल्यार रिकमेंडेशनाक दवरिल्ली आसा आनी ती फुडल्या बोर्डाक ते रिकमेंडेड करून केन्नाय ते अप्रुवल दिवपाक शकता. आतां तुमी पळयता आसतले की 39A हे येयले की खूब जाण ह्या भायले चडशे मॅक्सिमम हितून जे आसा ते 90% म्हणूंक शकता की भायले आसा आनी भायले आतां येवन हे लँड यूज चेंज करता. आनी जेन्ना आमी पळयलें की आमी हेजे ऑब्जेक्शन रेज केले, ऑब्जेक्शन घातली, जेन्ना पिरियड ऑफ टायम 30 days पिरियड ऑफ टायम आमकां दिता, त्या 30 daysन ऑब्जेक्शन संक्षेप घालपाचे. तितून आमी म्हाजे स्वता हांवें ऑब्जेक्शन घातलें. प्रत्येक जो सान आंद्रे मतदारसंघान अप्रुवल ग्रांट केल्ली आसा, अप्रुवल जावपाची आसा, ह्या सगळे हेजेर म्हाजे ऑब्जेक्शन आसा. आनी ही ऑब्जेक्शन घालून ह्या जो TCP डिपार्टमेंटान धाडले. आतां 29 जुलय 2025 ह्या दिसा ही ऑब्जेक्शन घातली. ते जावन 29 जुलय 2025 ह्या दिसा हांव पर्सनली TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेक मेळलो आनी ताका हे सगळे एक्सप्लेन केले की ही जी सगळ्यो एरियाज आसा ह्यो इको सेन्सिटीव एरियाज आसा, प्लस हांगा कितलेशे आमच्या देवांचे म्हटल्यार हिंदू देवतांची चडशी हांगा कितें कितें देवास्पण जाता त्या हितून हे कन्वर्जन्स करची न्हू, हे लँड यूज चेंज करची न्हू, हे आमी डिमांड केलो. आनी तेणेन म्हाका 31 जुलय 2025 ह्या दिसा तेणेन प्रॉमिस केली की आपूण ह्या मॅटरान आपूण पळयतलो म्हणून. आतां ही प्रॉमिस विधानसभेन केली, विधानसभेन हे जालें, पूण अजून पर्यंत म्हटल्यार त्या दिसा तेणें थंडपणान ते आयकलें आनी ती प्रॉमिस केली. पण म्हाका एक शॉकिंग गजाल दिसून येयली ती म्हटल्यार 29 तारखेक म्हणजे 29 जुलयाक तेंच्यांनी जेन्ना तेंचो TCP बोर्डाची मिटींग जाली, ते मिटींगेक म्हाजीच ऑब्जेक्शन जी हांवें रेज केल्ली ती ऑब्जेक्शन तेंच्यांनी नेलून वॉयड केली, म्हटल्यार ती सायडीक काडून उडयली. आनी ह्या जे प्रोजेक्ट आसा हांकां सगळ्यांक रिकमेंडेशन दिलें. ह्या प्रोजेक्टांक म्हटल्यार हो जो लँड यूज चेंज केल्ले आसा हांकां रिकमेंडेशन दिवन हेंच्यांनी फायनल नोटिफिकेशन केलें. सो हें खूब शॉकिंग आसलें, कित्याक तेन्नाच त्याच दिसा TCP मिनिस्टर सांगता, ताका आमी सांगता, नेक्स्ट डे
तो 31 तारखेक तो हे दिता. बट जेन्ना बोर्डाच्या मिटिंगाची आमकां नोटींग गावली त्या नोटिंगेक आमकां कळोन येलें की तेंच्यांनी ती भायर मारली ऑब्जेक्शन. आतां आमी ऑब्जेक्शन दिवपाचो कारण कितें? कित्याक आमी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमकां लोकांनी निवडून हाडला आनी लोकांची जी जबाबदारी आसा म्हणल्यार लोकांक कितें दिसता आनी लोकांक कितें जाय हे आमचो हित जाता की आमी लोकां कडेन रावचे आनी लोकांचो विशय घेवन विधानसभेन मांडचो. आनी हेकाच लागून आमी प्रत्येक वेळा ह्या बीजेपी सरकाराचे जे जे वायट घडणुके घडटा हेच्या बाबतींत उलयले. आता तुम्ही पळया की हे नोटिफिकेशन जेन्ना जो ऑब्जेक्शन आमकां रेज करपाक लागले पब्लिकाक, म्हणल्यार हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसूं हांवें एक केले, पण कितलेशे पब्लीक म्हणल्यार बाकीच्या लोकांनी हे ऑब्जेक्शन रेज केल्ली आसा. पण ऑब्जेक्शन रेज करून बसून ही काडटा आनी डस्टबिनान उडयता. ह्या ऑब्जेक्शनाक व्हॅल्यू उरलेली ना. म्हणल्यार आता आयज निवडून येयल्लो आमदाराकूय व्हॅल्यू उरलेली ना की कितेंय तूं ऑब्जेक्शन घाल, कितेंय घाल तूं, बट ते काय करूंक ना. आता हांव तुमकां मुद्दम सांगता की फायनल झोन चेंज आता ही कितें आसा. फायनल झोन चेंज सानंद्रे मतदारसंघात केल्ली आसा ती कितें आसा. आमी पळोवया की बांबोलीम ह्या विलेजीन एक झोन चेंज केल्ले आसा. विलेज सर्वे नंबर जो आसा तो 94/0 आसा. हांगा 20,754 स्क्वेअर मिटर झोन हो हे भायल्याचे आसा. आणि हितून जो ओल्ड झोन आसा तो नॅचरल कवर आसा, पार्ट नॅचरल कवर आसा तेजो आनी स्टीप स्लोप आसा पार्ट. आणि हो तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातले. हे ऑलरेडी फायनल नोटिफाईड जाल्ले आसा. दुसरे आमी घेवया की 42/1 and 42/2 पार्ट जो आसा तो श्रीराम विलेजीन लागता. 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. आणि हांगा जे म्हातारेची घुमटी जी आसा ती घुमटी थंयच आसा जी तेका खूब देवाचपणाचे हे आसा, सातेरी देवीचे पायाचे लोकांचे ते हांगा आसा. आणि हो जो ओल्ड झोन तेजो आसा तो म्हणजे नॅचरल कवर. आता हे पळया नॅचरल कवर आसा, स्टीप स्लोप आसा आणि प्रायव्हेट फॉरेस्ट एज पर थॉमस रिपोर्ट. आता प्रायव्हेट फॉरेस्ट पासून यांच्यांनी एका लँड यूज चेंज करून ते सेटलमेंटान घातलेले आसा. आणि हे जे फायनल नोटिफिकेशन जाल्ले आसा, ऑलरेडी फायनल नोटिफिकेशन जाल्ले आसा. आता तिसरो आमी पळोवया 44/1 हो पार्ट कुर्का विलेजीन आसा आणि 6,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती जो ओल्ड झोन तेजो आसलो तो स्प्रिंग पार्ट. म्हणल्यार आता स्प्रिंग आता जो नॅचरल रिसोर्स स्प्रिंग आमकां आसा तो नॅचरल कवर आसा, स्टीप स्लोप आसा, तितून प्रायव्हेट फॉरेस्ट एज पर थॉमस रिपोर्ट. आणि हो आता ऑलरेडी सेटलमेंट केल्लो आसा, ऑलरेडी ताका फायनल नोटिफिकेशन दिल्लें आसा. चौथे आमी पळोवया 59/1A हो मंडूर विलेजीन आसा. आता ही मंडूर विलेज जी आसा तितून 74,115 स्क्वेअर मिटर इतल्या प्रमाणात हो जो जागो आसा तो तेंच्यांनी ओल्ड झोन तेजो MIZ मागीर नॅचरल कवर प्रायव्हेट फॉरेस्ट अंडर जो थॉमस रिपोर्ट आसा हितून तो आसा आणि तो सेटलमेंटान घातला. हे जे रिसंट म्हणल्यार रिसंट नोटिफिकेशन आउट जाल्ले आसा आणि फायनल नोटिफिकेशन गावल्ले आसा ते 1 जानेवारी 2026 म्हणल्यार हालीं तेंच्यांनी हे पास केल्ले आसा. आणि पाचवो जो आसा तो 52/2 पार्ट शिरगांव. हांगा 10,922 स्क्वेअर मिटर इतली जमीन, इतले प्रमाणात जमीन, नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, प्रायव्हेट फॉरेस्ट थॉमस रिपोर्टा अंडर तो सेटलमेंटान घातलेली आसा. आणि हे सद्याक प्रोविजनल दवरिल्ले आसा, रिकमेंडेशन TCP बोर्डाचेर आसा. 44/1 कुर्का विलेज 17,317 स्क्वेअर मिटर. हांगा स्प्रिंग आसा, नॅचरल कवर. स्प्रिंग म्हटल्यार तुम्ही प्रोटेक्ट करपाचो आयज त्यो कन्वर्ट जाता. स्प्रिंग, नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, ऑर्चर्ड लँड हो सेटलमेंटान घातलेलो आसा आणि हो सद्याक प्रोविजनल आसा. आता आनी अशें भाटीम विलेजीनूय आसा. भाटीम विलेज जी आसा थंय जो बफर झोन आसा, हेरिटेज स्लोप आसा थंय तेकोन ऑलमोस्ट 5,000 स्क्वेअर मिटर जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा थंय 5,000 स्क्वेअर मिटर सुमार जाल्लो आसा. बाकीचे खुबशे आनीक तेंच्यांनी घातल्या प्रोविजनल हितून लिस्टान आसा. सो हे सगळे आयज आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात असली तरेची नाटकां जी आसा ही हो जो विश्वजीत राणे आसा आनी हेजे डिपार्टमेंट जे आसा हे कंटिन्युअसली करता आनी तो बोर्डार बसता. ते बोर्डारूय बसून ते अप्रुवल दिता. आता हे कितें आसा आयज इको सेन्सिटीव एरिया जो एनवायरमेंट फ्रजायल एरिया जो आसा ह्यो हे चेंजीस करीत आसा. आनी जेन्ना आमी डिमांड करता की हे जावपाक जायना, आयज तुम्ही पळयता आसतले की गोंयांत आमी गांवांचे गांव नश्ट करपाक उठलेले आसा. व्हडले बिल्डर लॉबी येता आनी आमच्या जमनीचे हडपता. जमनीन कन्स्ट्रक्शन करपाचे, बिल्डिंग बांदपाची, रस्तो ना, सारखे उदक ना, सारखी लायट ना, सारखे पॉवर सप्लाय फॅसिलिटीज ना, सिवरेज फॅसिलिटी ना, ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी ना तरी पूण हे न्यू प्रोजेक्ट हाडीत आसा. आता फॉर एक्झाम्पल आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात पयलूच वॉटर शॉर्टफॉल आसा. आमकां उदक सारखे टायमार येना कित्याक आमचो लास्ट पॉयंट लागता. ते म्हणटा हे वॉटर प्लांट येतलो, न्यू
न्यू आमकां कितलीशी MLD उदक येवपाचें आसा म्हणटा, पण हांगा परमिशन दिवन मेकळी जाली. आतां कितें जाल्लें आसा, आमी पयर मुखेलमंत्र्याक वचोन मेवले, मुखेलमंत्र्याक सांगलें की बाबा हें चल्लां तें कितें, हांगा कोणाक कांय खबर आसना, हांगा लँड यूज चेंज करता आनी फूल अंदाधुंदीचो कारभार हो आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात चल्ला. आयज जी प्रेस घेवपाचो एक मेन हेतू तो म्हणजे एक मेसेज हांव प्रत्येक गोंयकारांक पावोवंक सोदतां. हे आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे आमी तुमकां सांगलें, पण आपापल्या मतदारसंघात तुमी पळोवपाची गरज आसा. आनी हे आयज आमचे मतदारसंघ आनी आमचे गोंय राखपाक आमी सगळे भायर सरपाची गरज आसा. आमी मुखेलमंत्र्याक ऑलरेडी सांगलेलें आसा की फाल्यां समज हो विश्वजीत राणे गोंय काबार करपाक उठला जाल्यार आमकां गोंय वाचोवपाक उठचें पडटलें. आमकां गोंयांचे भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक, आमकां क्रांतिकारांक भायर सरोन हे जे सद्याक चलयल्लें आसा हें सगळें काबार करचें पडटलें, हेंकां सोंपोवचें पडटलें. आनी तुमी पळयलां आसतलें 2 दीस फाटीं जो चीफ जस्टीस ऑफ इलाहाबाद हायकोर्ट जो आसा तेणेन रिबेलो बाब तेणेन एक बसका घेतली, मिटींग घेतली आनी असलेच हेच पॉयंट तेणें सांगले. आनी तितून एक क्लियर डिमांड आयज बसून तेणें वचून डिमांड दिल्लो आसा, तो म्हणजे 17(2) आनी 39A अमेंडमेंट सेक्शन जी आसा ही रद्द करची, स्क्रॅप करची. आनी हो क्लियर कट हो हेच्या पयलूच्यान आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आसा तो प्रत्येक वेळा ही जी सेक्शन्स आसा ती रद्द करची म्हणून सांगता. आयज आमकां खरेंच म्हाका तरी भितूरल्यान दूख दिसता की गोंयकारांक गोंयांत जगपाक दवरिना. आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तो होलसेल डील केल्ली आसा आनी होलसेली गोंय विकूंक सुटलेलें आसा. हांगा होलसेल डील जी जाल्या आयज भायरसून येता 90% ह्या भायले आसा ह्या हितून 39A हितून जावं 72 हितून ते येता आनी सगळे जागे कन्वर्ट करता, लँड यूज चेंज करता आनी गोंयकारांक कांय दवरना. आमी गोंयकार समज अशे सुशेगाद रावले आनी ओगी रावले नाल्यार हे आमकां कांयच दवरची ना. जेन्ना पत्रे लागता तेन्ना लोकांक दिसता की बाबा कितें तरी येता म्हणून, बट पत्रे लागचे पयलू आमी चिंतपाक जाय की समज हें जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकारूय उरपाचो ना. त्या गोंयांत आमच्याच गोंयांत आमी मायनॉरिटी जातली आनी ऑलरेडी हे मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीचे स्टेटमेंट बीजेपीचे जिल्हा पंचायत मेंबर्स जे आसा ते करपाक लागलेले आसा. म्हटल्यार हें ऑलरेडी तेंच्या तकलेन घातलेलें आसा. सो हांव गोंयकारां कडेन विनवणी करता, गोंयकारां कडेन मागता की जेन्ना आमचो उलो आसतलो आनी मुखेलमंत्र्याक सांगता की मुखेलमंत्र्यान समज हेजेर एक्शन घेयना, ह्या विधानसभेनूय आमी हे मांडटले, पण हेजेर समज एक्शन घेयना नाल्यार गोंयांत एक क्रांतीची मोहीम चालू जातली, एक मुवमेंट चालू जातलो. तो मुवमेंट सानंद्रे मतदारसंघानूच न्हू, ह्या प्रत्येक मतदारसंघांनी आमी घेवन वयतले. प्रत्येक मतदारसंघाच्या लोकांक मेळटले ज्या कडेन अशी लँड यूज चेंज करता, जी एरिया आसा ती एरिया आमी दाखयतले. आता आमी सद्याक तरी आमची एरियेन खंय कितें आसा हें तुमकां दाखयतले की खंयचो हो एरिया चेंज करता, खंयची एरिया कितें आसा आनी कशी चेंज केल्ली आसा. आनी हे कित्याक लागून जावपाक जायना, कशी थंय स्प्रिंग आसा, कशी थंय हेरिटेज झोन आसा, कसो थंय नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, कसो थंय ऑर्चर्ड लँड आसा, कशें थंय काजू प्लांटेशन आसा, हे तुमकां सगळ्यांक दाखयतले. आयज विश्वजीत राण्याची बायल जी आसा ती कॅजू म्हणल्यार काजू राखपाचे व्हडले गुणगान गायता, खूब कितें कितें उलयता, पण जी काजूची बागायदार आसा, आतां हो तो मंडूरचो हे आसा तो आमकां खबर आसा, थंय फूल काजू प्लांटेशन आसली आनी ती काजू प्लांटेशन आतां सगळी कट करून हे सेटलमेंटान घालता. म्हटल्यार सेटलमेंटान घालपाचो कारण कितें? हांव मागता दिव्या राणे कडेन, ऑनरेबल आमदार पर्या मतदारसंघाची, की तिणेन हेजेर ऑब्जेक्शन घालचें. जे तुजो जो आमदार वापय मतदारसंघाचो तो ही नाटकां करता, मिनिस्टर बीजेपीचो जी नाटकां करता, बींग तूं एवरी टायम म्हणटा की आपणाक आमचे काजूची झाडां वाडोवपाक जाय, काजू बियो वाडोवपाक जाय, हांकां उद्योग वाडोवपाक जाय. समज हे दोंगर सोंपले नाल्यार हो उद्योग काबार जातलो आनी असले उद्योग वाडोवपाक प्राधान्य दिवपाक मी ऑब्जेक्शन घालपाची गरज आसा. दिव्या राणे कडेन एक आमचो डिमांड आसा, आमी जसो हे ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा, हे ऑब्जेक्शन तुमी मुखेलमंत्र्या कडेन दिया. तो समज आयकना जाल्यार विश्वजीत राणे आयकना जाल्यार तेका मातशें दिवचें, कित्याक ही आमच्यो काजू ज्यो आसा त्यो उरपाक जाय. आमी परत एकदां गोंयकारां कडेन विनवणी करता, गोंयकारां कडेन मागता की ओगी रावया नाका. आयज आमी ओगी रावले नाल्यार हे आमच्या माथ्या वयर वचोन आमकां काबार करतले. आयज हांव परत एकदां सांगता मुखेलमंत्र्याक, परत एकदां एक आमचो डिमांड परत एकदां मांडटा, तो म्हणजे जाता तितले बेगीन हे जी सानंद्रे मतदारसंघात पयलू जितली घेतलेली आसा ही सगळी भायर मारची, स्क्रॅप करची.
जे करून आमचो सानंद्रे मतदारसंघ हो काळीज म्हणटा आमी, कित्याक सेंटर ऑफ द स्टेट गोंयच्या सेंटराक आसा आनी सेंटराक आसून आमी सगळे कडेन पावता आनी इतलो बरो मतदारसंघ तुमी वाट लावपाक उठलेले आसा आनी आमी हे कशेंच जावपाक दिवपाना. सानंद्रे मतदारसंघाचे प्रत्येक नागरीक जो आसा तो भायर सरतलो आनी असल्या आक्रोशान भायर सरतलो, तेका मागीर आडो आनी ना आमी ओगी रावपाचे ना. हे परत एकदा सांगता की मागीर तुम्ही येता की बाबा तुम्ही कितें करता, हे करता ते करता, मागीर आनी आमी ओगी रावपाचे ना, मागीर तुम्ही आमच्या फुड्यान येऊ नाका. दुसरे आनी हेच समज चालू उरले, आयज गोंयभरान कितलेशे अशे लँड यूज चेंज जाल्ले आसा. आमी स्लो स्लो करून बाकीचे जे जे आता आमची स्टडी चालू आसा, खंय खंय घातलेले आसा, खंय चेंजीस केल्ले आसा, ल्हव करून बाकीच्या मतदारसंघाचे आमी इश्यूज घेतले, मतदारसंघाचे आमी जे पॉइंट आसा ते काडटले आनी ह्या 39A अंडर कशे डिलिंग चालू आसा, कशे पयशांची अंदाधुंदी चालू आसा, कित्याक कोणाक बेनिफीट आसा, कोणाक बेनिफीट ना, खंयच्यान पयशे येता, खंयच्यान पयशे वयता, कित्याक लागून हे करता, हेजो सगळो जो भांडाफोड आसा हो भांडाफोड आमी करतले. फाल्यां तितून कोण आसा, जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा, जो प्रायव्हेट कोण डीलर आसा, ब्रोकर आसा, जावं आनी कोण आसा, हे कोण डिलिंग करूंक वयता, हे सगळ्यांचो भांडाफोड आमी करतले. हांव परत एकदा ही वॉर्निंग ह्या बीजेपी सरकाराक आसा आनी बीजेपीच्या आमदारांकूय सांगता की तेंच्यांनी चिंतपाक जाय आपापले मतदारसंघ. हे कितें चल्ला पळय, ही अंदाधुंदी आसा, फाल्यां लोक तुमच्या दारार बसपाक रेडी रावतले. आमी परत एकदा ही वॉर्निंग सगळ्यांक दिता की तुमी आयज जागृत जायना जाल्यार आमचे गोंय हे उरपाचें ना. एक तुम्ही पॉलिटिकल पार्टी सोडून आपले गोंयचे चिता मातशे तरी तकलेन घाला की गोंय हे उरपाक जाय. सो परत एकदा आमी सांगता की सानंद्रे मतदारसंघाची जितले लँड यूज चेंज केले आसा ते स्क्रॅप करचे. तशेंच गोंयान जो 39A अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, जो 72 अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, हो दोन्ही सेक्शन जे आसा ती स्क्रॅप करची. आमची सध्या 4 जे सर्वे नंबर आसा म्हणल्यार 4 प्रॉपर्टीज आसा त्यो ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केल्ले आसा. टोटल एरिया 1,05,817 स्क्वेअर मीटर जितली एरिया आसा ती ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केल्ली आसा आनी 73,000 प्लस स्क्वेअर मीटर एरिया जी आसा ती प्रोविजनल घातलेली आसा. म्हणल्यार टीसीपी बोर्डान जी आसा ते टीसीपी बोर्डाच्यान ते चेंज करपाक आसा. म्हणल्यार टीसीपी बोर्ड आमी कितें ऑप्शन घातली ना ती भायर मारता. सो आमी आतां ते रावपाचें ना, आमकां आंदोलन हे करचें पडटलें. 39A विरुद्ध एक मोठे आंदोलन आमकां उबारचें पडटलें. सानंद्रे मतदारसंघाच्यान हे सुरवात जाली नाल्यार गोंयभरान हे स्प्रेड जातलें. हय, आमचो डिमांड क्लियर आसा की 17(2) आणि 39A अमेंडमेंट सेक्शन जी आसा ही दोन्ही स्क्रॅप करची. आयज रिजनल प्लॅन 21 हो पयलो एबियन्सान दवरलो आनी सडनली तेंच्यानी हाडलो आनी तितूनय कितल्योश्यो चेंजीस पयलू केल्ल्यो, तरी पूण आतां तो सोडून तेंच्यानी न्यू अमेंडमेंट हाडला आनी हांगा लँड यूज चेंज चालूच आसा. चालूच म्हणल्यार आतां तुमी लिस्ट काल पासून आमी एक लिस्ट पयली, ते लिस्टान कितलेशी 39A अंडर लँड यूज चेंज जाल्या. ते तशेंच तेच्या पयलू 1 तारखेची लिस्टान कितलीशी जाल्ली आसा. सो हांव ही वॉर्निंग दिता सरकाराक की तुमी समज जाग्यार येना जाल्यार आमी तुमकां जाग्यार हाडपाक रेडी आसा. पण सीएमान एश्युरन्स दिला की आपूण हे पळयतलो आनी हे करपाक दिवची ना म्हणून. आता हे एश्युरन्साचेर आमी सद्याक तर ओगी आसा. समज हे बेग्यानच्या बेग्यान ते करिना नाल्यार फुडें आमकां स्टेप घेवचे पडटले. गांवोगावी अवेरनस घेवन लोकां पर्यंत पावोन लोकांक सांगोन की हे सद्याक चल्लां कितें ते हेच्या बाबतींत आमी वयतले. सानंद्रे मतदारसंघाच्यान हे सुरवात जातली आनी हे बाकीच्या मतदारसंघांनी स्प्रेड जातले. थँक्यू.